तुमी जेन्ना जॉयन जाल्ले तेन्ना म्हाका दिसता तेन्ना वेस्ट बेंगालान लेफ्टिस्ट रूल करताले. ताच्या नंतर ममता फिनोमिनन आयले. ताच्या नंतर फाटले फावटी ट्राय मारली पुणून जावना, बट ते सायजेबल हे आयले. तुमकां दिशिल्लें की बाबा फायनली ह्या इलेक्शनाक जातलें काय म्हणून? सतीश ही अशी व्यक्ती आसा की सर्वप्रथम देश, जे कार्यकर्त्या मदीं भाजपा मदीं जे आसा की सर्वप्रथम देश. खुबशे जाण सतीश जाणाक कोट करताले की तो थंय आसा, तो तें काम करता, तो हें करता. पूण खुबशे जाणांक अशें दिसतालें की घडये कांय जावचें ना, कारण TMC is very powerful in West Bengal. सहज म्हटलें विचारूया, अरे बाबा कशें चल्लां तुमचें, कितें चल्लां? हांगा म्हणपाक, अरे म्हणपाक हांगा म्हणपाक खूब अत्याचार जाता लोकांचेर. तेन्ना जाताल्यो त्यो. बऱ्योचश्यो घटना ह्यो रातच्यो जाल्ल्यो आसा, तेन्ना मध्यरात्री. जाताल्यो, आतां दिसाच्यो जाता. सकाळीं जालें ना, ना, आठ ना, आठ ना. जाण सकाळीं गेले. ना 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 ना, तुमी 8 जाणांचे उलयता. हांव म्हणटा की रमेश तवडकर आनी प्रमोद सावंत सोडलो जाल्यार सगळेच काँग्रेसचे. शिस्त हाडपा खातीर आतां सगळ्या- खंय तरी शिस्त हाडपा खातीर गरज आसतली पळय, किंवा कशें- फुडलें इलेक्शन आतां लागीं तोंडार कशें पाविल्लें आसा आसा. की आमी पयले थोडे जाणांनी धुरंदर धोंड असले बी हें घालून कितले ते जाणांक धुरंधर म्हूण लायतले तुमी? सो सतीश धोंड जाय काय नाका हेजेर तुमी पळय, अजून आन्सर दिवंक सतीश धोंड हो जावो हें प्रत्येकाचें मत आसा, पूण